8 दीस पयलीं म्हापसा सब रजिस्टर ऑफिसान रजिस्टरान एक म्हापसा पुलीस स्टेशनान कंप्लेंट दिली की थोडे सेल्डीड पेपर आहा हे चोरयेक गेला म्हणून। सो तेच्या मागीर म्हापसा पुलिसेन आता तेतून अपडेट म्हटल्यार म्हापसा पुलिसेन रजिस्टरा कडेन जो बंच आहा तो सेल्डीडचो तो टोटल बंच आहा त्या बंचातले पेपर मिसिंग जाल्या। तितूंतली 3 प्रॉपर्टी आहा भितर 2 ह्यो जमनीची प्रॉपर्टी आहा, एक आहा ती पिलेन आणि दुसरी आहा ती रेस मागूस ह्यो जमनीची प्रॉपर्टी आणि तिसरी सेल्डीड आहा ती कलांगूट हांगा जो एक फ्लॅट आहा तेजी सेल्डीड आता ना जाल्ली आहा। आता म्हापसा पुलिसेन जेतून आता इन्क्वायरी स्टार्ट केले आणि एकट्याक रजिस्टरान पयली कंप्लेनंट आहा तेका आपयला आणि तेजे कडेन विचारपूस करता। सुत्रा कडल्यान म्हायती मेळटा त्या प्रमाण जे रजिस्टर डिपार्टमेंट आहा त्यांच्यात भितर कोण तरी असे हे केला आसूये म्हणून पुलिसाक दुबाव फुडले इन्व्हेस्टिगेट हे म्हापसा पुलीस करता। प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी।